पयलो मिस्तेर तर सगलो संसार जोडीत आनी आपलो जीव इबाडीत जाल्यार मनशाक कसलो आदाव. हे कळ उतरांचेर नियाळ करून बागयोन फ्रांसीस शावेरान संसाराची बोलोवण्यांक पाठ केली. मागणें सगल्या आमच्या तांण्यांचेर जैत व्हरूंक ह्या कोणान आमचें समर्पण करुया. आमचे बापा सुरींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपतो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां दालनेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. बागयोन फ्रांसीस शावेरा तुजें काळीज जेजूच्या मोगान सगळेंच लासतालें. आमचें काळीज जेजूच्या मोगान लासून दी सायबा. बागयोन फ्रांसीस शावेरा तुजें काळीज जेजूच्या मोगान सगळेंच लासतालें. आमचें काळीज जेजूच्या मोगान लासून दी सायबा. बागयोन फ्रांसीस शावेरा तुजें काळीज जेजूच्या मोगान सगळेंच लासतालें. आमचें काळीज जेजूच्या मोगान लासून दी सायबा. बागयोन फ्रांसीस शावेरा तुजें काळीज जेजूच्या मोगान सगळेंच लासतालें. आमचें काळीज जेजूच्या मोगान लासून दी सायबा. बागयोन फ्रांसीस शावेरा तुजें काळीज जेजूच्या मोगान सगळेंच लासतालें. आमचें काळीज जेजूच्या मोगान लासून दी सायबा. बागयोन फ्रांसीस शावेरा तुजें काळीज जेजूच्या मोगान सगळेंच लासतालें. आमचें काळीज जेजूच्या मोगान लासून दी सायबा. बागयोन फ्रांसीस शावेरा तुजें काळीज जेजूच्या मोगान सगळेंच लासतालें. आमचें काळीज जेजूच्या मोगान लासून दी सायबा. बागयोन फ्रांसीस शावेरा तुजें काळीज जेजूच्या मोगान सगळेंच लासतालें. आमचें काळीज जेजूच्या मोगान लासून दी सायबा. बागयोन फ्रांसीस शावेरा तुजें काळीज जेजूच्या मोगान सगळेंच लासतालें. आमचें काळीज जेजूच्या मोगान लासून दी सायबा. बागयोन फ्रांसीस शावेरा तुजें काळीज जेजूच्या मोगान सगळेंच लासतालें. आमचें काळीज जेजूच्या मोगान लासून दी सायबा. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आनी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. गे दुनिया म्हजी सत्या, म्हजी खोशी, म्हजें गिन्यान, म्हजें काळीज आनी सगळें म्हजें तितलें तुवें म्हाका तें दिलाय. तुकाच तें हांव दितां कित्याक तें सगळें तुजेंच. तुजे कशे प्रमाणे तांचो वापर कर. म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी. इतलेंच म्हाका पुरो. आमेन. दुसरो मिस्तेर आसूम सायबिणीचे परबे दिसा आपले सांगात्यां बराबर जेजूच्या वावरा पासत आपलें जिवीत समर्पूण बागयोन फ्रांसीस शावेर जेजूचो व्हड शीस जावंक पावलो. मागणें दिसान दीस आमी जेजूचे नीस शीस जावंक ह्या कोणान आमचें समर्पण करुया. आमचे बाप्पा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो इग्राज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकतल्यांक बक्षिता तशी आमची पातां बगोस आनी आमकां ताण्या पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. बागयोन फ्रांसीस शावेरा तुजें काळीज जेजूच्या मोगान सगळेंच लासतालें. आमचें काळीज जेजूच्या मोगान लासून दी सायबा. बागयोन फ्रांसीस शावेरा तुजें काळीज जेजूच्या मोगान सगळेंच लासतालें. आमचें काळीज जेजूच्या मोगान लासून दी सायबा. बागयोन फ्रांसीस शावेरा तुजें काळीज जेजूच्या मोगान सगळेंच लासतालें. आमचें काळीज जेजूच्या मोगान लासून दी सायबा. बागयोन फ्रांसीस शावेरा तुजें काळीज जेजूच्या मोगान सगळेंच लासतालें. आमचें काळीज जेजूच्या मोगान लासून दी सायबा. बागयोन फ्रांसीस शावेरा तुजें काळीज जेजूच्या मोगान सगळेंच लासतालें. आमचें काळीज जेजूच्या मोगान लासून दी सायबा. बागयोन फ्रांसीस शावेरा तुजें काळीज जेजूच्या मोगान सगळेंच लासतालें. आमचें काळीज जेजूच्या मोगान लासून दी सायबा. बागयोन फ्रांसीस शावेरा तुजें काळीज जेजूच्या मोगान सगळेंच लासतालें.
आमचें काळीज जेजूच्या मोगान लासून दी सायबा. भाग्यवान फ्रांसीस शावेरा, तुझें काळीज जेजूच्या मोगान सगळेंच लासतालें. आमचें काळीज जेजूच्या मोगान लासून दी सायबा. भाग्यवान फ्रांसीस शावेरा, तुझें काळीज जेजूच्या मोगान सगळेंच लासतालें. आमचें काळीज जेजूच्या मोगान लासून दी सायबा. भाग्यवान फ्रांसीस शावेरा, तुझें काळीज जेजूच्या मोगान सगळेंच लासतालें. आमचें काळीज जेजूच्या मोगान लासून दी सायबा. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या. जसो आदी तसो आतां सदां सदां काळ आमेन. गे दुनिया म्हजी सत्या, म्हजी खुशी, म्हजें गिन्यान, म्हजें काळीज आनी सगळें म्हजें तितलें तुवें म्हाका तें दिलें. तुकाच तें हांव दितां, कित्याक तें सगळें तुजेंच. तुजे कशे प्रमाणे तांचो वापर कर. म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी, इतलेंच म्हाका पुरो. आमेन. तिसरो मिस्तेर मिशनरी जिविताक वेंग मारून आनी सगळ्या आव्हानांक बावार्थान फुडो करून भाग्यवान फ्रांसीस शावेर जेजूची बरी खबर परगोटूंक इंडियेक आयलो. मागणें आमच्या दिसा दिसपट्या जिवितान जेजूचें मिसांव जिवंक ह्या कोणान आमचें समर्पण करुया. आमचे बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां तालनेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. भाग्यवान फ्रांसीस शावेरा, तुजें काळीज जेजूच्या मोगान सगळेंच लासतालें. आमचें काळीज जेजूच्या मोगान लासून दी सायबा. भाग्यवान फ्रांसीस शावेरा, तुजें काळीज जेजूच्या मोगान सगळेंच लासतालें. आमचें काळीज जेजूच्या मोगान लासून दी सायबा. भाग्यवान फ्रांसीस शावेरा, तुजें काळीज जेजूच्या मोगान सगळेंच लासतालें. आमचें काळीज जेजूच्या मोगान लासून दी सायबा. भाग्यवान फ्रांसीस शावेरा, तुजें काळीज जेजूच्या मोगान सगळेंच लासतालें. आमचें काळीज जेजूच्या मोगान लासून दी सायबा. भाग्यवान फ्रांसीस शावेरा, तुजें काळीज जेजूच्या मोगान सगळेंच लासतालें. आमचें काळीज जेजूच्या मोगान लासून दी सायबा. भाग्यवान फ्रांसीस शावेरा, तुजें काळीज जेजूच्या मोगान सगळेंच लासतालें. आमचें काळीज जेजूच्या मोगान लासून दी सायबा. भाग्यवान फ्रांसीस शावेरा, तुजें काळीज जेजूच्या मोगान सगळेंच लासतालें. आमचें काळीज जेजूच्या मोगान लासून दी सायबा. भाग्यवान फ्रांसीस शावेरा, तुजें काळीज जेजूच्या मोगान सगळेंच लासतालें. आमचें काळीज जेजूच्या मोगान लासून दी सायबा. भाग्यवान फ्रांसीस शावेरा, तुजें काळीज जेजूच्या मोगान सगळेंच लासतालें. आमचें काळीज जेजूच्या मोगान लासून दी सायबा. भाग्यवान फ्रांसीस शावेरा, तुजें काळीज जेजूच्या मोगान सगळेंच लासतालें. आमचें काळीज जेजूच्या मोगान लासून दी सायबा. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. गे दुनिया म्हजी सत्या, म्हजी खुशी, म्हजें गिन्यान, म्हजें काळीज, सगळें म्हजें तितलें तुवें म्हाका तें दिलें. तुकाच तें हांव दितां, कित्याक तें सगळें तुजेंच. तुजे कशे प्रमाणे तांचो वापर कर. म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी, इतलेंच म्हाका पुरो. आमेन. चवथो मिस्तेर गांवांनी भोंवून आनी आजेच्या देसांनी वचून जेजूच्या मोगा पासत आपलो जीव जोरून भाग्यवान फ्रांसीस शावेरान चिनाच्या सांच्या जुंव्यार आपलो आत्मो बापाचे आधीन केलो. मागणें जेजू खातीर जिवंक आनी जेजूच खातीर मरूंक आमकांय कृपा दी म्हूण ह्या कोणान आमचें समर्पण करुया. आमचे बाप्पा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्राज आज आमकां दी, आनी आमचे चितल्या बक्षिता तशी आमची पात्रां बगोस, आनी आमकां ताळण्या पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. भाग्यवान फ्रांसीस शावेरा, तुजें काळीज जेजूच्या मोगान सगळेंच लासतालें. आमचें काळीज जेजूच्या मोगान लासून दी सायबा. भाग्यवान फ्रांसीस शावेरा, तुजें काळीज जेजूच्या मोगान सगळेंच लासतालें. आमचें काळीज जेजूच्या मोगान लासून दी सायबा.
भाग्यवान फ्रांसीस शावेरा तुझें काळीज जेजूच्या मोगान सगळेंच लासतलें आमचें काळीज जेजूच्या मोगान लासून दी सायबा भाग्यवान फ्रांसीस शावेरा तुझें काळीज जेजूच्या मोगान सगळेंच लासतलें आमचें काळीज जेजूच्या मोगान लासून दी सायबा भाग्यवान फ्रांसीस शावेरा तुझें काळीज जेजूच्या मोगान सगळेंच लासतलें आमचें काळीज जेजूच्या मोगान लासून दी सायबा भाग्यवान फ्रांसीस शावेरा तुझें काळीज जेजूच्या मोगान सगळेंच लासतलें आमचें काळीज जेजूच्या मोगान लासून दी सायबा भाग्यवान फ्रांसीस शावेरा तुझें काळीज जेजूच्या मोगान सगळेंच लासतलें आमचें काळीज जेजूच्या मोगान लासून दी सायबा भाग्यवान फ्रांसीस शावेरा तुझें काळीज जेजूच्या मोगान सगळेंच लासतलें आमचें काळीज जेजूच्या मोगान लासून दी सायबा भाग्यवान फ्रांसीस शावेरा तुझें काळीज जेजूच्या मोगान सगळेंच लासतलें आमचें काळीज जेजूच्या मोगान लासून दी सायबा भाग्यवान फ्रांसीस शावेरा तुझें काळीज जेजूच्या मोगान सगळेंच लासतलें आमचें काळीज लासून दी सायबा महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या जसो आदी आनी तसो आतां आनी सदां सदां काळ आमेन गे दुनिया म्हजी सत्या म्हजी खुशी म्हजें गिन्यान म्हजें काळीज आनी सगळें म्हजें तितलें तुवें म्हाका तें दिलाय तुकाच तें हांव दितां कित्याक तें सगळें तुजेंच तुजे कशें परमणें तांचो वापर कर म्हाका तुजो फकत मोग दी आनी तुजी कृपा दी इतलेंच म्हाका पुरो आमेन पांचवो मिस्तेर जेजूच्या मोगान आनी आंकवार मारेच्या देवोत्सवान चिकटोलेल्या भक्तांची भाग्यवान फ्रांसीस शावेराची कूड पुसूंक दिनासतना देवान ती अजापांनी सांबाळली मागणें जेजूच्या आनी आंकवार मारेच्या एकतारान आमच्याय मोन्ना उपरांत आमची कूड मोहिमेवून जावं ह्या कोणान आमचें समर्पण करुया आमचे बापा सरींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो देशपतो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितां तशीं आमचीं पातकां बगोस आनी आमकां दालनेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार भाग्यवान फ्रांसीस शावेरा तुजी काळीज जेजूच्या मोगान सगळेंच लासतालें आमचें काळीज जेजूच्या मोगान लासून दी सायबा भाग्यवान फ्रांसीस शावेरा तुजें काळीज जेजूच्या मोगान सगळेंच लासतालें आमचें काळीज जेजूच्या मोगान लासून दी सायबा भाग्यवान फ्रांसीस शावेरा तुजें काळीज जेजूच्या मोगान सगळेंच लासतालें आमचें काळीज जेजूच्या मोगान लासून दी सायबा भाग्यवान फ्रांसीस शावेरा तुजें काळीज जेजूच्या मोगान सगळेंच लासतालें आमचें काळीज जेजूच्या मोगान लासून दी सायबा भाग्यवान फ्रांसीस शावेरा तुजें काळीज जेजूच्या मोगान सगळेंच लासतालें आमचें काळीज जेजूच्या मोगान लासून दी सायबा भाग्यवान फ्रांसीस शावेरा तुजें काळीज जेजूच्या मोगान सगळेंच लासतालें आमचें काळीज जेजूच्या मोगान लासून दी सायबा भाग्यवान फ्रांसीस शावेरा तुजें काळीज जेजूच्या मोगान सगळेंच लासतालें आमचें काळीज जेजूच्या मोगान लासून दी सायबा भाग्यवान फ्रांसीस शावेरा तुजें काळीज जेजूच्या मोगान सगळेंच लासतालें आमचें काळीज जेजूच्या मोगान लासून दी सायबा भाग्यवान फ्रांसीस शावेरा तुजें काळीज जेजूच्या मोगान सगळेंच लासतालें आमचें काळीज जेजूच्या मोगान लासून दी सायबा भाग्यवान फ्रांसीस शावेरा तुजें काळीज जेजूच्या मोगान सगळेंच लासतालें आमचें काळीज जेजूच्या मोगान लासून दी सायबा महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन गे दुनिया म्हजी सत्या म्हजी खुशी म्हजें गिन्यान म्हजें काळीज आनी सगळें म्हजें तितलें तुवें म्हाका तें दिलाय तुकाच तें हांव दितां कित्याक तें सगळें तुजेंच तुजे कशें परमणें तांचो वापर कर म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी इतलेंच म्हाका पुरो आमेन भाग्यवान फ्रांसीस शावेरा आमचे पासत माग जेजू क्रिस्तान बासायलां तें आमकां फावो जावं देवा भाग्यवान फ्रांसीस शावेरान आपल्या प्रवचनांतल्यान आनी मिलाग्री उदेशी आजेच्या देसांतले इगोज मातेक दादूसकायेन एकठायली आमी ताका मान दिता तांणी ताच्यो शिकवण्यो आनी ताचे शेगूण आपणावन तुजी कृपा आमकां मागता हें आमी मागता जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं
जो तुज्या सांगाता आनी पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासनाक आमेन. पवित्र सभे खातीर मागुया पाप साहेबाचें तें सांप आसत आमचे बापा सुरींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं आमचो देसपतो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगूस आनी आमकां ताल्लेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन दवरले सुमे देव तुजी ताय सा अस्त्रां मेतो तूं सोदो आनी सोदो फोड तुजो कुशी सो जेजू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापा कुताक आनी पवित्र आत्म्या आनी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. भाग्यवान फ्रांसीक शावेराक मागणें सगलीं बरोबर. भाग्यवान फ्रांसीक शावेरा जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतलें देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसान देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव चोरून मेलोय. हे पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेन भरलो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिन वाचता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागता. जण एकल्यान आपणाक जाय तें मागचें. आमचे ओत्रेक बापाक मानता तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शांती पावय म्हूण मागता आनी सोगतां पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवे बापाक वाकांता. आमेन. Urgia boktin sognia, karot korunieta, miswas torunieta, baba mugareta, atmia sodan baba, uzungeta tuka. Sodan Bapa, busuk kita duka, Jesús pode doru, Jesús pokar kalu, Jesús citkol raho, Bapa mugareta. Atmia sodan Bapa, bosong kita tuka. Atmia sodan Bapa, bosong kita tuka. Tace utorai ko, takor borkoro. Cię na posu, koszalka ekieta, atmia sodan Bapa, posong kita tuka, atmia sodan Bapa, posong kita tuka. Baba bojni vangna, kušala mi asa, ano dam sogajta, mogano dikvarta, atmia sodan Bapa, bosong kita tuka. Atmia sodan Bapa, bosong kita tuka. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दिसत्यो तुमकां जेजू कृपा दिवं. आनी माय मोगाचो येवकार तुमकां सगळ्यांक. आयज आमच्या पात्रोणाची परब
आमच्या गोंयच्या साहेबाची परब सान फ्रांसीस शावेराची दोबाजीक परब मनोवपाक आमचो खेरीत येवकार आयच्या दिसाक ह्या दिसांनी आमकां 9 दीस पवित्र पुस्तकाची शिकवण खेरीत भाशेन हिस्ट्री ऑफ सॅल्वेशन हाचेर आमकां बरे भाशेन शिकवण दिल्या उपरांत आयज ही परबेची भेट आमचे बराबर भेटोवपाक फादर मारियान ताका आमी आमचे मदें आनीक एक पावटी येवकार दिता ह्या परबेच्या मिसान आनी खेरीत भाशेन ह्या मिसान आमी ताचे पासत मागुया पवित्र पुस्तकाचो वावर आमचे दियोसेजीन जो चल्ललो आसा तो ताच्या फुडारीपणा खाल चलता आनी तो बरे भाशेन करता ह्या ताच्या वावराचेर आमचे आख्खे दियोसेजीन पवित्र पुस्तकाची शिकवण आनी पवित्र पुस्तकाचो मोग सगळ्या आमच्या गोंयकारां मदें आसूंक ताचे पासत ताच्या वावरा पासत मागुया तशेंच आयज आमी आमचे मदें येवकार दिता फादर लुईस गोम्स सेंट झेवियर्स कॉलेज म्हापसा हांगासर कोंकणी शिकयता आनीक जायतीं पुस्तकांय बरयता आयजूय ताणें एक पुस्तक बरोवन आमचे मुखार आयज हाडलेलें आसा आयची परबेची भेट जाल्या उपरांत तें आमकां विक्रेकूय मेळटलें तशेंच तियात्र बरयता आनीक कविता बरयता जायतें बरोवप करता कोंकणींतल्यान तांव आनी कोंकणी मायभास मुखार व्हरपाक जाय तो भार भुरग्यां बराबर विद्यार्थ्यां बराबर तो घेता तर ताच्याय वावराचेर शिक्षणाच्या वावराचेर देवाचो आशिर्वाद पडूंक मागुया आनी तशेंच तुमकां सगल्यांक येवकार आयची ही भेट भेटयता आसतना आमच्या सगल्या घोराब्यांचेर आमी देवाचो आशिर्वाद मागुया एकूच भेट आयज आमी भेटयता परबेची तर आमचे फिरगोचेन सान फ्रांसीस शावेराचे मजतीन सगळे आमचे घोराबे मिस्योनारी मनाचे जावंक देवाच्या मोगाचे जेजूक पयले दवरतात तसले जावंक आमच्या घोराब्यां पासत आमी मागुया आमचे वावर धंदे आमच्या गांवांत जे चालू आसात वेगवेगळे तरेचे सगळे तरेच्या वावर धंद्याचेर देवाचो आशिर्वाद मागुया वेगवेगळे तरेचो लोक आमच्या ह्या फिरगोजीन आसा वेगवेगळ्या धर्माचे हिंदू क्रिस्तांव मुसलमान आनी दुसऱ्याय धर्माचे ह्या सगळ्या धर्माच्या लोकांचेर देवाचो आशिर्वाद पडूंक ह्या आयचे भेटेंत आमी मागुया तशेंच भायले भितरले दुसऱ्या गांवचे आमच्या गांवांत येवन जायते जाण सेटल जाल्ले आसात तर तांचेर तांच्या घोराब्यांचेर आनी तांच्याय वावरा वरवीं आमच्या गांवांक फायदो जावंक आमी मागुया तशेंच जांकां जबाबदारी आसा आमच्या गांवची भोव करून आमची पंचायत आसा पंचायतीचे फुडारी आसात MLA आसा MP आसा तांचेर सगल्यांचेर हो तांचो वावर तांणी समाजा पासत करता आसतना तांच्याय वावराचेर आनी तांच्याय घोराब्यांचेर देवाचो आशिर्वाद मागुया आनी गोंयचो साहेब आमी म्हणटा आमच्या सान फ्रांसीस शावेराक आमच्या आख्ख्या गोंया पासत मागुया वेगवेगळे तरेचे घोटाळे जे चल्लेले आसात ते काबार करूंक जे वायट चल्लेलें आसा अनीत चल्लेली आसा ती बंद जावं जे स्कॅम्स चालू आसात ते स्कॅम्स सगळे थाऱ्यार पडूंक आमी सान फ्रांसीस शावेराचे मजतीन मागुया आनी खेरीत भाशेन आमची 400 वर्सांची समोरमणी आमच्या भावार्थाची हे फिरगोजीन करता आसतना आमचो भावार्थ अदीक वाडूंक आनी आमच्या भावार्था वरवीं आनीक जायतीं जाणां जेजूशी येवंक हे भेटेंत आमी मागुया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं विशय सांगातीन सोडणीचो इतिहास चलोवया बरोशाचे प्रगटणार जावया मोगाच्या भावा भयणीनो संतोशाच्या उमळ्यांनी आनी उपकारी मनान भरून आमी आयज भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराची परब व्हडा दबाज्यान समजता भाग्यवंत फ्रांसीस शावेर व्हडे हुशारकायेन शूर वर्तमान पयसल्या देशांनी परगटलें हे वरवीं तो शुद्धपणाचो नीज प्रगटणार जालो वेगवेगळ्या संस्कृताच्या तशेंच वेगवेगळ्या तरेच्या लोकांक क्रिस्ताचो मोग मांडपाची उर्बा आमकां
सुवर्तमानाच्या प्रोग्रामेंत प्रेरणा. आयचो विशय जावन आसा सांगातीन सोडणीचो इतिहास चलोवया, बोरवाशाचे प्रगटणार जावया. आनी ह्या नवनाच्या दिसांनी सांगाती सोडणीचो इतिहास शिकली आनी जानवाय घेतली. आनी हेच अनुभवल्या उपरांत आमी बोरवाशाच्या प्रगटणार जावंक आमकां एक उलो. तर ह्या मिसांत वांटो घेतना आमी भाग्यवंत फ्रांसीस शावेर भाशेन ताचें जिवीत आनी सुवर्तमान हुर्बेन परगटूंक सुरती फावो जावंक देवाचो आदार मागुया. भाव भयणीनो, ही सुरवातेची उतरां काळजा मनान घेवन आमकां सगळ्यांक बोरवाशाची परगटणारां जावंक देव आपयता, जेजू आमकां आपयता. ह्या मिसांत आमकां ही कृपा सगळ्यांक क्रिस्ताच्या पाटलावदारांक ही कृपा आयज आमी मागुया. जायतें बरें जें आमच्या जिवितान आमी करता, जीं बेसांवां आमी फ्रांसीस शावेराचे विनोनीन बापा कडल्यान घेतल्यांत, सगळे बरेपणा खातीर देवाक ह्या मिसांत आमी दिनवासुया, आर्गां दिवया. आनी दुबाव विरेंत खंय ना खंय आमी चुकल्या, आमी काला पडल्या, एकामेकाक बरवासो दिवंक, एकामेकाक जेजू दिवंक, एकामेका सवें बरेपण पळोवंक आमी फाटीं उरल्या. बापा लागीं एकामेका लागीं बोगसोणें मागुया. आमच्या पातकाची दूख धरून आनी बापाचे काकळुतीक उलो मारून सगळे आमी बराबर म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवीदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोबडो अपराध. हे पासत बाय घेवन सदांच सांकवार मोरी सगळ्यांक देवदूतांनी भोगतांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोत्यो करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. संसारी Vesmora Deva, Sorgicha Raya, Sopodvidar Deva, Deva Baba, Ami Tuhan Namaskar
वाकांटाव Moi देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी Somia Jesu ख्रिस्ता Christa बापाच्या एकल्या सुता सोम्या देवा देवाचे शेणे Tu संसाराचे पाप काढणाय आमची काकृत Tu बापाच्या उजव्याक बसल्यार आमचे मागणी ऐकून घे Moi देवा उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी Kita powiadamia साराकी Deva बापाचे मोहिमेचे Jesu Chrysta Eklosu powid, eklosu ishmor, eklosu pomyślor. Mój modeva, usługi ani szanki, dacia iszczan są sami. प्रार्थुया भाव भयणीनो जी पादवीकारान इंत्यासो आमच्या दोळ्या मुखार दवरल्यांत ती आमच्या काळजा मनान घेवन आमी केरींत भाशेन मागतांव डेलिता कॉस्टा झेवियर लँडीस फ्रांसिस्को नून्स ही आमची बाबा भयणां आपलो वाडदीस समोरमतात आनी तांचे बरोबर गोडे जायतीं जाणां आपलो वाडदीस आयज समोरमतात जायत्या जाणांक फ्रांसीस शावेराचें नांव आसा तांचेर सगळ्यांचेर बापाचो उपोट आशिर्वाद भाग्योन फ्रांसीस शावेराचे विनवणेन आमी मागतांव करीन भाशेन भाव भयणीनो मागुया ही गोरजेन जायते पाद्री जे वावरून गेल्यात आनी त्या पाद्री उदेशी आमचो भावार्थ जिवाळ जाला आमच्या भावार्थेची वाड जाल्या तांचे पासत आमी मागुया जे जिवे आसात तांकां बरी भलायकी मागुया आतां 2 पाद्री आमची सेवा करतात फादर बॉलमेक्स फादर पिटर तांचे भलायकी पासत आमी ह्या मिसांत मागुया आनी जे यादनीक हे गोरजेन वावर करून मरून गेल्यात तांकां आमी स्वर्गीचें सूख ह्या मिसांत मागुया जायते आमची जाणटी भावा भयणां जांकां ह्या मिसांत पोरशीं हांगासर येवन वांटो घेवंक जायना तांचे पिडेक लागून जाणटेकायेक लागून आमच्या घरांनी जीं खाटीर आसात पिडेंत आसात असोक्त जाल्लीं आसात सगळ्यांक आयज काळजा मनान घेवन ही मिसाची भेट बापाक भेटयतना इल्लोसो वेळ ओगेपणान आमी मागुया बापा उदेंतीच्या लोकांक जेजूची ओळख दिवंक भाग्योन फ्रांसिस्काक तुवें धाडलोय आनी ताचे वरवीं देशाच्या लोकांक तुजे पवित्र सोबीन भितर घेतली तेच आमच्या मोगाळ सोरवंडाराची ओळख आमच्याय काळाच्या मनशांक दिवचे ताणीन आमची काळजां लासूं आनी ताचेर बाबार दवरतोल्या पवित्र सभेच्या भुरग्यांची संख्या वाडटा ती पळोवन तुका आनी आमकां संतोश भोगूं आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो कोरोदेव तुजे सोवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या ससनान Amen. जेरेमियास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप
सर्वेस्पराचें उतर म्हज्या कानार अशें सादलें. कुसव्यान तुका आकाचे आदीं हांवें तुका वळखलो. तूं जल्मोचे आदीं हांवें तुका संस्कारलो. राष्ट्रां खातीर प्रवादी कसो हांवें तुका नेमला. हांवें म्हणलें, सर्वेस्परा पळय, हांव वळखूंक नकलो हांव एक भुरगो. पूण सर्वेस्परान जबाब दिलो, हांव एक भुरगो अशें म्हणो नाका. हांव तुका धाडटां तांचेशी वच, आनी तुका सांगूंक लायलां तितलेंय तांकां सांग. तांकां भियो नाका, कित्याक तुजी राखण करूंक तुजे सवें हांव आसा. उलयता तो सर्वेस्पूर. तेन्ना सर्वेस्परान आपलो हात काडून म्हज्या तोंडाक लायलो आनी म्हणलें, पळय, म्हजीं उतरां तुज्या तोंडान हांवें घातलां. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब गायन करून जातलो. सगळ्या संवसारांत वचात, शुभ वर्तमान परगट करात. सगळ्या संवसारांत वचात, शुभ वर्तमान परगट करात. सगळ्या संवसारांत वचात, शुभ वर्तमान परगट करात. समेस लोकांनो देवाक वखाणात. सर्वय परसानो यावेक नवाणात. सगळ्या संवसारांत वचात, शुभ वर्तमान परगट करात. ओ चल मोगाची ताची तीर खुशी. दयाळ आमचो देव सासनाक विस्वाशी. सगळ्या संवसारांत वचात, शुभ वर्तमान परगट करात. उद्गार. Babacie utortu, tacia mogaci kobosa. Gesù, caro cantus vartu, ancam babaci pavonge. Alleluia, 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 alleluia. सोर्वे
सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. मार्क पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. इकरांक दिश्टी पडून जेजून म्हळें, आख्ख्या संवसाराक वचात आनी सगळे रचणेक शिव वर्तमान परगटात. जो सोत मानीत आनी पवित्र स्नान घेयत तो सोडवण जोडटलो, पूण जो सोत मानिना जायत तो कास्तीचें फर्मोण घेतलो. सोत मानतोल्या बरोबर ह्यो खुणा आसतल्यो. म्हज्या नांवान देंवचार काडटलीं, आठव्यो भासो उलयतलीं, सोरोप दवरतलीं आनी जीव काडपाचें कितेंय तीं पियेतीत बी तांकां तें वायट जावचें ना. पिड्यावतांचेर हात दवरून तांकां बरीं करतलीं. आनी सोमया जेजून तांचे कडेन उलोवन सोंपयतोच वयर स्वर्गार ताका व्हेलो आनी थंय देवाच्या उजव्याक तो बसला. तांणी वचून सगळे कडेन शिवर्तमान परगटलें. सोमी तांच्या सांगाताक वावुरतालो आनी बराबर जातोल्या विजमितां उदेशीं तांचें उतर तिरायतालो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. भाव भयणीनो, आयज बावार्थाच्या उमाळ्यांनी भरून संतोषान आनी कुशालकायेन भरून ही दोबाजीक परब बागेवन फ्रांसीस शावेराची आमी समारंभता. ह्या वर्साक ही परब केरीत, कित्याक हे वर्साक बागेवन फ्रांसीस शावेराचे रॅलिकेची दाखोवणी जाता आनी चालू आसा. आनी आमचे फिरगोजेन आमच्या गांवांत, चिखलेच्या गांवांत ही परब आमकां केरीत, कित्याक बागेवन फ्रांसीस शावेर आमचो पात्रोन, पेट्रन ऑफ आवर पॅरीश. 400 वर्सां आदीं आमच्या पुर्वजांनी, आमच्या वडिलांनी आमचो गांव बागेवन फ्रांसीस शावेराच्या खाला आसचो, ताचे विणवणेन आमचो भावार्थ वाडचो, आमी उर्बेन भरची, आमी जेजूची नीज पाटलावदारां जावची, अशें मनान धरून आमच्या पुर्वजांनी आमी बागेवन फ्रांसीस शावेरा भाशेन जावंक ताका आमचो पात्रोन करून दिलो. आनी 400 वर्सां आमचे पुर्वज बागेवन फ्रांसीस शावेरान परगटलेलो भावार्थ जियेले. आपल्या भावार्थाक ताणें गोवाय दिली. आमी तांची पिळगा आतांच्या काळार जियेता, भावार्थ फुडें व्हरता, भावार्थ परगटता. म्हाका कालच्या दिसाक फादर पिटर सांगतालो, गोंयांत पयली इगोर्ज बागेवन फ्रांसीस शावेराक जी भेटयली ती चिखलेची फिरगोज, फिरगोज, इगोर्ज. म्हणजे आमकां अभिमान भोगूंक जाय, कुशालकाय भोगूंक जाय. ह्या अभिमाना बरोबर आमकां जबाबदारी बी आसा. अभिमान बोल्लोच इतलेंच ना, ताचे बरोबर आमची मोठी जबाबदारी धर्म परगटपाची जबाबदारी.
आनी देखून भाव भयणीनो, आयज ही दोबाची परब समोर उमतना हे परबेचेर आमी नदर मारता तेन्ना, बागेवन फ्रांसीस शावेराचेर नदर मारता तेन्ना कसलें जिवीत जियोंक देव आमकां आपयता, कसलीं पावलां मारूंक देव आमकां आपयता. बागेवन फ्रांसीस शावेर आमचो अभिमान, गोंयकारांचो अभिमान, गोंयचो साहेब आपुरबायेन मोगान आमी ताका म्हणटा. आनी आमी अशें सत मानता, गोंय देव निवारता कित्याक गोंयचो साहेब आमच्या गोंयांत जियेता. हें आमी सत मानता. आमच्या गोंयकारांच्या तोंडांतल्यान हें भायर सरता, गोंयचो साहेब आसो मेरेन आमकां कांयच वायट जावचें ना, देव आमकां राखतलो, हो आमचो भावार्थ. पूण भाव भयणीनो, दुसऱ्या वद्दान बी आमी चिंतूंक जाय, गोंयचो साहेब आनी गोंयच्या साहेबा वरवीं देव तर आमकां राखता, सांबाळटा, आमचें जिवीत ताचे सारकें जावंक नाका काय. फक्त आमी अभिमान भोगतेले, अभिमानान भरतेले आनी अशेंच आमी म्हणत रावतले आनी आमचें जिवीत आमी आमकां जाय ते भाशेन जियेतले काय. आनी असलें जिवीत भाव भयणीनो, बागेवन फ्रांसीस जेन्ना पळयता आमचें सवें, तो खुशाल जाता काय, देव खुशाल जाता काय. अशें बी भाव भयणीनो आमकांच आमी प्रश्न करपाक जाय. ताचेर नदर मारतना म्हज्या मनांत आयज 3 वस्तू येतात. हे दिसांनी 40 आनी 5 दीस आदल्या गोंयांत हे 40 आनी 5 दिसांची यात्रा जी चलता, गेल्लीं 9 दीस आमी नोवेना समोरमल्यांत जायतो ओत्मीक नियाळ, देवाच्या उतराचेर नियाळ, जायत्या प्रश्नाक आमी जबाब दिवंक जाय. 400 वर्सां चिखलेची पवित्र सभा बागेवन फ्रांसीस शावेराच्या खाला आसून कसलीं फळां आमी दिल्यांत, भावार्थाची कसलीं फळां आमी दिल्यांत, कसलीं फळां आमी दिवंक सोदता. बागेवन फ्रांसीस शावेर आमच्या गोंयांत ताची पवित्र कूड आसा, कसलीं फळां आतांची पिळगा गोंयांत दिता भावार्थाची, कसलीं फळां दिवंक तो आमकां आपयता आनी रावता. भाव भयणीनो, पयलें म्हज्या मनांत येता जेन्ना बागेवन फ्रांसीस शावेराचेर आमी नदर मारता, सेंट फ्रांसीस झेवियर इज अ ब्लेसिंग फॉर अस. तो आमकां देवाचें बेसांव, इज ब्लेसिंग फॉर अस. ताच्या जिवितांत आनी ताच्या मरणांत तो आमकां ब्लेसिंग, आशिर्वाद आनी बेसांव तो आमकां जालो. भाव भयणीनो, आयज आमी ताका इतलो मान दिता, ताचो आमकां अभिमान, कित्याक ताचें पावल गोंयांत पडलें आनी देवाची कृपा आमकां गोंयांत फावो जाली. न्हूच ताच्या जिवितांत पूण ताच्या मरणांत ही कृपा अदिकूच देवाची आमकां फावो जाली आनी जायत आसा. इज अ ब्लेसिंग फॉर अस. भाव भयणीनो, हांव आदल्या गोंयांत आसा देखून हे दिसांनी हांव पळयता उरपोजिनी लोक येता. द वर्ल्ड इज कमिंग टू सी द सेंट. इतलो लोक गोंयांत येवप म्हणजे आमकां ब्लेसिंग. पूण कोणा खातीर येता? बागेवन फ्रांसीस शावेरा खातीर येता. आनी जिवो आसतना आनी मरणांत तो जेजूक परगोटीत आसा. ताचें एकूच कार्य, जेजूक परगोटपाचें कार्य. ही बिकेम आनी ही इज ब्लेसिंग फॉर अस. आनी देखून पयली वस्त आमी ताचेर नदर मारता तेन्ना भाव भयणीनो, हांव एक ब्लेसिंग जावंक, हांव दुसऱ्यांक एक बेसांव जावंक, आय हॅव टू बिकम अ ब्लेसिंग फॉर अदर्स. ताचेर नदर मारता तेन्ना म्हाकाय बी दिसपाक जाय आनी म्हाकाय बी एक खात्री मेळपाक जाय, आय कॅन बिकम अ ब्लेसिंग फॉर अदर्स, गॉड्स ब्लेसिंग. एक मनीस जो संवसारांत येता तो मनीस देवाचो आशिर्वाद घेवन येता.
एक मनीस हो संवसार सोडून वेता, देवाचो आशिर्वाद आमकां दवरून वेता. आनी हांव म्हज्या कुटुंबाक, म्हजे फिरगोजेक, म्हजे समुदायक जूंय जूंय हांव वावुरतां, जूंय जूंय हांव आसां, आय हॅव टू बिकम ब्लेसिंग फॉर अदर्स. म्हज्या स्वभावान, म्हज्या जिवितांत, म्हज्या उतरांत, म्हज्या करण्यांत दुसऱ्यांक हांव आशिर्वादाचो जावंक जाय. दुसऱ्यांक तर हांव वायट हाडटा तसलो जालो, हांव जेजूच्या सान फ्रांसीस शावेराच्या पावलांनी जियेना. सोबीत ती पावलां जी देवाचो संदेश हाडटात आनी देवाची कृपा हाडटात. आनी देखून म्हज्या पावल जंय पडटा थंय देवाचो आशिर्वाद आसूंक जाय आनी मेळूंक जाय. भाव भयणीनो, सम पीपल लूक फॉर ब्युटिफूल प्लेसीस, बट सम पीपल मेक द प्लेस ब्युटिफूल वेर एवर दे गो. आनी आमचें जावंक जाय तो दुसरो भाग. वेर एवर आय गो, आय बिकम अ ब्लेसिंग. वेर एवर आय गो, आय ब्रिंग जॉय एंड हॅपिनस. आनी बागेवन फ्रांसीस शावेरान तें केलें. दुसरी वस्त भाव भयणीनो जी म्हज्या मनांत येता जेन्ना बागेवन फ्रांसीस शावेराचेर आमी नदर मारता, प्रेयर एंड पेनन्स. प्रेयर एंड पेनन्स. आनी तोच हो संदेश दिता, कोणाक तर बागेवन जावंक जाय ताणें मागणें आनी धणवण करपाक जाय. प्रेयर एंड पेनन्स. तो म्हणटा दिसा 2 P's. हाचेर आमचें पवित्रपण आसा म्हणटा तो, हाचेर आमचें बागेवनपण आसा. प्रेयर एंड पेनन्स. भाव भयणीनो, आयज अशी आमी आमच्या जिविताचेर तर नदर मारीत, मागण्याचें जिवीत अशें उणें उणें जाता तें दिसून येता. वी आर डिस्कनेक्टेड फ्रॉम गॉड. डिस्कनेक्टेड फ्रॉम गॉड. आनी मागणें कोत्तात तें पासून भाव भयणीनो तें खरें काळजांतल्यान जायना. देवा कडेन संबंद बांदपाचें जायना. केन्ना केन्ना तें वयल्या वयर जाता, केन्ना केन्ना मागणें बर्डन, ओय मिसा कोसोंक जाय, आयज उठोंक जाय, बर्डन अशें जाता. खंयच्या मिसाक वचपाचें, कोण मिस कोत्तलो काय आयज त्या मिसाक वचपाचें. धाकटें जाल्यार पुरो सायबा तें बर्डन मागणें आयज. भाव भयणीनो, अशीं आवय बापूय, अशीं जाणटीं घरांत आयज उद्गारतात, फादर टेस्ट करूंक कोण येना म्हणटात. कोणाक नाका टेस्ट करूंक घरांत. अभिमान आमकां बागेवन फ्रांसीस शावेराचो, पूण ताचो संदेश मागणी तें करूंक आमी सोदिना. भाव भयणीनो, आयज कुटुंबांनी देव उणो जायत आसा. गॉड इज बिकमिंग लेस इन आवर फॅमिली. Satan is growing. When God becomes less, Satan takes place. He grows. आनी आमी पळयता तो जेन्ना वाडटा ताचे बरोबर ताच्या कर्तृत्वांनी आमी वाडटा. जेन्ना देव आमच्या घराब्यांनी वाडटा आमी देवाच्या करण्यांनी वाडटा. केन्ना केन्ना आमची ब्युटिफूल हावजीस एंड होम्स एंड फॅमिलीज, हांव आयज कोणाच्या घरान भितर सरता तेन्ना सो ब्युटिफूल फॅमिलीज, सो ब्युटिफूल हावजीस, व्हडले व्हडले बांगले निटयल्ले. इज देर गॉड इन दोज ब्युटिफूल हावजीस? इज देर गॉड? भाव भयणीनो, आयज ही परब करतना एक गंभीरतायेन चिंतूंक जाय. Christian families are families of prayer. Devoid of prayer, we are nowhere, we are lost. आणि ते पासत भाव भयणीनो, आमच्या कुटुंबाचो धर्मीक जिवीत, भावार्थाचें जिवीत मागण्यांतल्यान सुरू जाता, मागण्यांतल्यान सोंपता. आनी ते पासत आयज ताचेर नदर मारता आसतना भाव भयणीनो, आमी
हो संदेश तो दिता, मागणे. खासगी जिवितान, कुटुंबीक जिवितान पवित्र मिसाची भेट, संस्कार जे आमी समोर रमता ते सगळे नीस खऱ्या मनान आनी बाबार्थान करूं. भाव भयणीनो, आयज गॉड इज बिकम कन्विनियंट गॉड. गरजेक पडटा तेन्ना देव जाय. केन्ना भाव भयणी आमी गरजेक पडटा तेन्ना खंयच्या इश्टाशी वेता, गरज मागता, अशें कोण पावल्यार पुरो म्हणून मागता. And sometimes even our friends are convenient friends only at the point of our need. Convenient God has become optional. जाय तेन्नाच आयज आमची फिलॉसॉफी, थिओलॉजी अशी कन्विनियंट थिओलॉजी, कन्विनियंट फिलॉसॉफी, कन्विनियंट गॉड. आवर थिंकींग ऑल्सो कन्विनियंट. जाय तितलेंच चिंतप, बऱ्याक पडटा तसलेंच चिंतप, ताच्या भायर आनी चिंतप ना, अशें बी जाल्लें आहा भाव भयणीनो आयज. आनी ते बसत हो संदेश मागण्याचो एंड पेनन्स म्हणटा तो, दणवण करप. भाव भयणीनो, जेजूच शुवर्तमानान सांगता, मागणे आनी दणवण ना, वायटाचेर जैत व्हरूंक भोव कठीण. आनी भोव कठीणूच न्हू, कठीणूच तें, इम्पॉसिबल. पातोक आयज वाडटा, दणवण ना, प्राचीत ना, पेनन्स ना, आनी ते पासत पातोक वाडत आसा. नो कंट्रोल ओवर सीन. भाव भयणीनो, आदी लोक दणवण करतालो पातकाचेर जैत व्हरूंक. देर वॉज पेनन्स. उपास कोत्तालेत, मागणे कोत्तालेत, जायत्यो वस्तू कोत्तालेत टू ओवरकम सीन एंड इवल. आयज भाव भयणीनो, दणवण करपाचें नांवूच ना. देर इज नो द वर्ड पेनन्स डिलीटेड फ्रॉम द डिक्शनरी. आतां आदल्या गोंयान पासून आमी सांव फ्रांसीस शावेराचे रॅलिकेचो उमो घेवंक येता. पवित्र सभेन उलो मारलो, डू पेनन्स, पिलग्रिमेज, प्रे. लोक एक पावटी थिंगा येवन सोंपेपणां सोदतात, इजी. आमकां संवय जाल्या न्हू, आमकां लॉंग वे घेवपाक नाका, शॉर्टकट जाय सगळे कडेन. कित्याक जे आमी सरकारी ऑफिसांनी कोत्ता, हूंय वयता आनी पयशे दिवन कामां करून काडटा, तशें थोडी जाण थिंगाय बी हेतूंतल्यान भितर सरूंक सोदतात. कित्याक पेनन्स म्हणलेलें नाका, दणवण म्हणलेली नाका, पासेस ना आमकां. नो पेशन्स टुडे. फास्ट वस्तू जावंक जाय, फास्ट आमी रांदता, फास्ट बी जेयता, फास्ट जावपाक जाय सगळें. केन्ना हांव चिंतता, कोणाक तर अशें परवानगी दिली टू ब्रिंग द कार रायट इन फ्रंट ऑफ द ऑल्टर. हिंगा पासून पार्किंग करून लोक मिसाक रावतलो. चलोंक नाका लोकांक. यू वॉन्ट टू वॉक. नो पेनन्स. देखून भाव भयणीनो, आयज आमकां बागेवन फ्रांसीस शावेर prayer, penance, 2 P's, very essential, important for our spiritual growth, to be holy, to be saint. आनी आमी सगळ्यांनी ताचे भाशेन बागेवन जावपाचो आवंडो सांबाळूंक जाय. आनी तिसरी वस्त भाव भयणीनो, जेन्ना आमी ताचेर नदर मारता, आयचीं दोनूय वाचपां आमकां उगडास करतात, पोरगोटणार जावंक. प्रोक्लेमर्स ऑफ होप, ऑफ गुड न्यूज. आनी भाव भयणीनो, हें कार्य आमकां बावतिस्मांतान दिलां. बावतिस्मांतान तें आयच्याच वर्साक न्हय. पोरगोटणार म्हणून आमी ह्या वर्साक हो विशय घेतला आयच्या शिवर्तमानांतलो. तो विशय हेच वर्साक न्हय, तो आमचे जिवीतभर बावतिस्मान तो आमकां फावो जाला. हें कार्य, हें मिसांव, हें आपोवणी पोरगोटणार जावंक. आनी पोरगोटणार भाव भयणीनो, बोबाट मारून जावपाची गरज ना, उतरांनी जावपाची गरज ना.
स्वभावान, ओगेपणान, कोरण्यांनी आमी जेजूक परगटूंक जाय. पयल्या वाचपान भाव भयणीनो जेरेमियास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप आनी जेरेमियास प्रवाद्याक देवान आवयच्या कुसव्यांतान संस्कारलो प्रवादी जावंक. ल्हान पिरायेर ताका प्रवादी जावंक आपयलो आनी तो भियेलो. हे वरिश्ट परजेशी हांव वचून तांचे पातोक तांच्या तोंडार कसो मारतलो. आनी देवान ताका सांगलें, हांवें तुका वेंचून काडला, म्हजी उतरां हांव तुज्या तोंडान घालतलो. वच ते परजेक तांची पातकां सांग. भाव भयणीनो, आमचें कार्य, आमचें परगटप सोत, नीत. आयज भाव भयणीनो, इज सो वेरी डिफिकल्ट टू फायंड ट्रूथ. सो वेरी डिफिकल्ट. कोण सोत उलयता, कोण फोट उलयता, कोण सोत केन्ना उलयता आनी केन्ना फोट उलयतलो आमी नकोच. जेजूचें कार्य, जेरेमियासाचें कार्य सोत उलोवंक, नीत हाडूंक. आमी तर स्वताची नितीची मनशां जायनाच. जो अभिमान आमकां बागेवन फ्रांसीस शावेरान हाडलेलो तो आमी भाट्टात. त्या अभिमानाचे आमी भागीदारां जायनात. आमी तर क्रिस्तांव, आमी वेगळीं जावन दाखोवंक जाय. हांव सद्दां सांगता, इफ वी आर क्रिस्टियन्स वी नीड टू बी युनीक पीपल. वी कांट बी लायक अदर्स. वी नीड टू गिव समथींग न्यू. What newness and uniqueness we are going to give is, I will show that I am the disciple of Jesus. I speak the truth. I give witness to justice. हे दोन भाव भयणीनो, ही दोन तत्वां तर आमच्या जिवितांत नाच. आमचे मदें वेगळेपण म्हणटा तें नाच. People have to recognize us as people of truth, as people who are just. And आयज गोंयांत आमचें प्रेझेन्स, द प्रेझेन्स ऑफ द चर्च, द प्रेझेन्स ऑफ क्रिस्टियन्स इन गोवा, कंपॅरेटिवली रेस्ट ऑफ आवर नेशन, आमी चड संख्येन आहा. हिंगासान तो संदेश वचपाक जाय. हिंगासान तो विटनस वचपाक जाय की क्रिस्तांव मनीस स्वताचो नितीचो मनीस. बाय आवर नेचर, बाय आवर फेथ and by truth and witness to justice, people should recognize this man is the follower, disciple of Jesus. ना जाल्यार भाव भयणीनो, आमी परबो करतले, नोवेनां करतले, सगळें करतले, पूण गरजेचें तें सोडून दितले. गरजेचें तें ह्यो तीन वस्तू आयज भाव भयणीनो काळजा मनान दवरून जो शू वर्तमानान जेजूचो संदेश आसा सगळे संवसाराक वचून बरी खबर परगटूंक. आनी बरी खबर म्हणल्यार जेजूची तत्वां परगटप आनी जियोवप. आनी जेजूची दोन म्हत्वाची सोरोन आसलेलीं तत्वां म्हणटात तीं सोत आनी नीत. बागेवन फ्रांसीस शावेर हें नितीचें आनी स्वताचें जिवीत आनी भावार्थ घेवन आमकां आयलो. ताच्या पावलांनी चलून आमी जेजूचे नीज पाटलावदार जावंक हे पवित्र मिसाचे भेटेन हे आल्तारेर येतलो जेजू आमकां सगळ्यांक कृपा आनी बळ दिवं म्हूण बापा लागीं मागुया. उबी रावया. बागेवन फ्रांसीस शावेरान आमकां हाडलेलो भावार्थ, जो भावार्थ आमच्या पुर्वजांनी आमकां शिकयलो, ते भावार्थान आमच्या पुर्वज जियेले, ते भावार्थान आयज आमी जियेता आनी जियोंक सोदता. तोच भावार्थ हे वेळार आमी उचारुया.
सोत म्हणटा देवा सोर पदवीदार बापा स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रोचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सोंग्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी समावलो आंकवार मोरी ताई जल्मलो पोंस पिलाताकाल ताणें कोस सोंसले ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका न्ही पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गात चडलो सोर पदवीदार देव बापाच्या उजव्याक बसला थंय तांची मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सोत म्हणटा पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सोबी भक्तांचो एकचार पातकाचे बोगसणी कुडीचें जिवंतपण सासणाचें आमीन. आनी हेच भावार्थान ह्या वेळार आमच्यो गरजो आमचे हुस्के कोती आमचें दूख आमची पिडा बापा मुखार दवरून बागेवन फ्रांसीस शावेराचे विणवणेन आमकां कृपा मागुया. पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी बागेवन फ्रांसीस शावेराचे देखीन उर्बेन आनी दिरान सगळ्या राष्ट्रांक शुभ वर्तमान परगत करूंक बापाचें बोल तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणे करता तुका. जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणे करता तुका. संवसारांतल्या मिस्योनारांनी खास तोरेन गांवगिऱ्या वाठारांनी मिसावांचो वावर करतल्यांनी पवित्र आत्म्याच्या बोलान आनी भावार्थाच्या मागण्यांनी मिसांव फुडें व्हरूंक देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. भावार्था खातीर कोश्ट सोंसतल्यांनी बागेवन फ्रांसीस शावेराची देख तांकां बुजवण दिवंक आनी हे वरवीं क्रिस्ताक सोदांकाल ती विस्वाशी आसूंक बापाची कृपा तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. आयची संभ्रमणी आमचो भावार्थ कोलावन आनी आमच्या बागेवनपणांक आदाराची जावंक आनी हे वरवीं दिसपट्ट्या जिवितांतल्यान आमी शुभ वर्तमानांक गोवाय दिवंक देवाचो आदार आमकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. आमचे चिकलेची फिरगोर्स आनी आमी सगळीं फिरगोसकारां 400 वर्सांची संभ्रमणी दिनवाशी खालसान संभ्रमतना आमी आमकां जण एकल्याक देवाशी भेटोवया. देवान आमकां सगल्यांक कुरपेन भरल्यांत आनी आमच्या जिवितांत देवाचें उतर खोल रिगूंक आनी तें आमच्या जिवितांतल्यान दुसऱ्यांक वांटूंक आमी बोरव्याशाची परगटणारां जावंक देवाचो आदार आमकां जण एकल्याक मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे
बापा मोगाळा, तुज्या पुता जेजू खातीर आमी तुका दिनवासता. तो आमचो मेसियस, आमचो सरवंडार. तो आमकां बरी खबर घेवन आयलो आनी कुर्सार मरून पुनर्जीवन जावन सासणीक जिवीत ताणें आमकां हाडलें. सुबावपणी जिवीत ताणें आमकां दिलें. तें जिवीत जेजूचें भाग्योन फ्रांसीस शावेरान आमकां परगटलें. आमी बोर भाशेचें जिवीत, बरे खोबरेचें जिवीत सगळ्यांक परगटूंक, स्वताक आनी नितीक गोवाय दिवंक, आमी जेजूची पाटलावदारां म्हूण आमी दाखोवंक, आमचें वेगळेपण दाखोवंक. सायबा आमकां कृपा दी, आमकां बळ दी. आनी हे परबे सोमयार जायत्या जाणांनी ही परब दोबाची करूंक, ओर्ता बरी करूंक जायतीं जाणां वावुरल्यांत. तांचेर बापा तुजो सुबाव आशिर्वाद घाल. हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. हुंडो आनी सोरो. दोर एक गोवाचो कोणो आपल्याकूच मोडटा आनी उंडो टॉयर जाता, आनी तशेंच दोर एक दान आपल्याकूच चिडकून सोरो तोयर जाता. हे गोवा आनी दाका भाशेन बापा आमी तुका आमचें जिवीत ह्या उंड्या आनी सोऱ्या रुपान भेटयता. तातूंत आमी आमचें सूख दूख, कोश्ट दुमाडे, भलायकी आनी आवडे घालता. आनी चड करून आमी बापा हे उंड्या आनी सोऱ्या रुपान आमकां घालता. तूं आमकां तुजे सणवणेचे इतिहास बागेली जावन बरवसाची परगटणारां कर. गायन घेऊया C15 पेज नंबर 34. C15. Deva utor amichetla takay ami sabab saudi shivitaco mogan kele vidonico apatuce udormata mogaduka shivit vokta apatuce udormata mogaduka shivit vokta Papa somor Kacha Sutra Madun Haru Espetone Jesu Vorvi Atmia Chembo Anche Leota Papa Tuce Udormata Mogatuka Shivit Vokta Papa Tuce Udormata Mogatuka Shivit Vokta Deva Utrat Atmia Unchar Amche
जाते जिवीत जाता बापा मुखार जिवी बोली मुशा मुखार कोरी साक्षी बापा तुझे उतर माता मोगा तुका जिवीत भोगता बापा तुझे उतर माता मोगा तुका जिवीत भोगता. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाखाली मोहिमेक आमच्या नाके पयस वेशा देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवन. देवा, सोर मनशाच्या तारोका आमा मनशा पासत कुर्सार मरून पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूचें बलिदान आमी तुका समर्पितांव. कुर्सा वरवीं मेळटल्या नव्या जिविताक पयशिल्ल्या लोकांक जल्मा हाडूंक बायोन फ्रांसिस्कान माप मेजप नासतना आपलो जीव करचिलो. लागशिल्ले आनी पयशिल्ले आमच्या बाबा भयणी बरोबर तुजेशी आमी पावच्याक उतरान तशें जिणेचे चालीन शिव वर्तमानाक साक्षी दिवंक उदार काळजाची आमकां कोर म्हूण आमी मागतांव. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुझे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. ओळशांनी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीदारांनी सासनाचे देवा, सर्व काळांनी सर्वदाय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. फ्रांसीस शावेर तुज्या भक्ताच्या मानाक ही परब समारंभूंक तुजे पवित्र सभेक तूं फावो करताय. ताच्या पुण्यावून जिवीत आमकां धीर दिता. ताची शिकवण आमचें गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळटाय. देखून देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Povit Barbarazo sorvesportu Surgani संसार बोल्या तुझ्या वैभवा उत्सर्गी तुका सोयसो सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय उत्सर्गी तुका सोयसो. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्तची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कॉस्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उणो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे, हो तुमी सवेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे,
तुमी समेस्त घेयात आनी हातले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्ज, नवे आनी सस्नीक कोराराचें हें रगत, पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें वारवतले. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावार्दाचो घोट गावन परगटुया. तुझ्या खुर्सानी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सौम्या. संवसाराच्या सर्वोंडारा आमची बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाजता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलिप नेरे आमच्या गोवळी बापा, सिमेओ आमच्या दारी गोवळी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवंसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर. किरीत भाशेन आमच्या गांवांत आमची मरून गेल्यान ह्या वर्साके पोरबेक ना तांचो आमी उगडास करता. तांकां आनी तुजे इश्टागुतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजोरीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची इवेदी भोंवतणी एकठांय जालेल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाची माये सांगाती तिचो पोती भाग्योन सुसे भाग्योन धर्मदता आनी सूर काळी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भोगतां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहीम गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू सांगात त्या जेजू सांगातात त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सोरवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलोलें प्रार्थन आमी सगळीं धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बाबा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां टाळणींत पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवंडारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बोरवाशान ओतरायता. तर आमकां तुजे उदार काकळुदीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय.
सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पण तुजे पवित्र सभेच्या बाबाडतेचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदाकाळ तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेरे संसाराचे पाप काटेले आमची काकूत को. देवाचे शेरे संसाराचे पाप काटेले आमची देवाचे शेरे संसाराचे पाप काटेले आमकां शांती दी. बागेंत फ्रांसीस शावेरान पोरगोटलेलो हो आमचो जेजू. आमचें जिवीत, आमचें सासणीक जिवीत, आमचें सोत ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्ली सगळे आमी सुभागी. सोम्या तुवें मातशें भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. आत्मिक कुमयाव खातीर मागणे. मोगाळा जेजू मोगाळा जेजू तूं भोव पवित संस्कारांत तूं भोव पवित संस्कारांत हाजीर आसाय म्हूण हाजीर आसाय हांव म्हूण सोत मानता. हांव सोत मानता. सगळ्या वस्तूंन हांव सगळ्या वस्तूंन हांव तुजो मोग करता तुजो मोग करता आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यान घेवन म्हज्या आत्म्यांत घेवन आशेता. हे घडयेक एक घडयेक तुका हांव संस्कारांत घेवन शकना म्हणटो आत्मीक वाटेन तरी वाटेन तरी म्हज्या काळजांनी म्हज्या काळजांनी तूं म्हज्या काळजांत तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयता आनी आक्कोच तुका एकवडटा. तुजे कडसून केदींच वेगळो जावं म्हाका दिवं नाका. आमेन. आमी सगळीं सर्वेस्पराची भुरगीं जेजू सर्वेस्ताचो ताचो बापूय आमचो कोरात मोग एकामेकाचो जसो हांवें केला तुमचो पेल्याक तुमी करता तितले कोरात सांगता म्हाका पावले कोरात मोग एकामेकाचो जसो हांवें केला
प्रार्थूया. प्रितीच्या बाबा, बागोन फ्रांसिस्काच्या काळजान पेटलोलो जेजूच्या आनी मनशाच्या मोगाचो उजो आमी घेतिल्ल्या पवित्र जेवणा वरवीं आमच्याय काळजांनी पेटोय. ताचे असले उर्बेवून धर्म परगटणार आनी वीर भोक्त आमचे मदें उपजोय. आनी आमी सगळीं अदीक व्हडा उदारपणान आमच्या आपोण्याक सोंपता तशें आमचें जिवीत मांडून विस्वासी वावराड्याक तुवें बासायलां तें इनाम जोडूंक पावूं. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं बसूया. गोंयच्या सायबाची आनी आमच्या फिरगोजेच्या पात्रोणाची सांत फ्रांसीस शावेराची परबेची तुमकां सगल्यांक परबीं. हॅपी फिस्ट. आनी आयच्या ह्या फेस्ताच्या दिसाक तुमी सगळीं एकामेकाक फिरगोजेक आनी आख्खे गोंयचे पवित्र सभेक ब्लेसींग जावपाक बेसांव जावपाक आयज आमचे आवंडे. आयच्या परबेच्या दिसाक आमचे खेरीत दिनवास फादर मारियन कॉस्ता हे आख्खे 9 दीस गेल्ले 9 दीस आनी आयचो 10वो दीस हे 10 दीस तो आमकां एक खेरीत ब्लेसींग जालो. आनी ब्लेसींग बेश्टे न्हय पूण देवाच्या उतरांतल्यान देवाच्या उतराचे परगोटेंतल्यान कितलो वेळ उबो रावन आमचे पासत ह्या पवित्र पुस्तकाची शिकवण हो एक मॉड्यूल जो ह्या दिसांनी नोवेनाच्या दिसांनी आमकां दिला. फकत एक मॉड्यूल हिस्ट्री ऑफ सॅल्वेशन आमच्या भावार्थाची आमकां आख्खो इतिहास थोडक्यान आमचे मुखार दवरला. जाल्यार हें करपाक की तयारी करपाक आनी तें आमकां दिसाच्या दिसाक येवन दिवपाक ताणें ब्लेसींग जावचें पडलें. फादर मारियान तूं आमकां आमचे फिरगोजेक ब्लेसींग जालो देखून तुका आमी दिनवासतांव. आनी ह्या मुखार आनिकूय जाय तो ब्लेसींग तो आमकां जावपाचो आसा. आमचे फिरगोज गवळीक सभेची जमात जाल्या आनी हाचेर आमी थोडोसो नियाळूय केला. आमचो लोक थोडो आसलो हे पावटीक कित्याक आमचे सुवाये प्रमाणे सांत फ्रांसीस शावेराच्या नोवेनाक आमी चडशीं भाग घेनात. थोडीं जाणां घेतात. कितलेंय बरें जावं जाल्यार हे पावटी की एकदम बरी वस्त जाल्ली. भोव करून ज्या कोणें सदांच भाग घेतला तांणी आपलें मन उक्तें केलां की खरेंच ह्या 9 दिसांनी आमची पवित्र पुस्तकाची शिकवण खोल जाल्या. आमकां समजल्या जायत्यो वस्तू ज्यो पयलीं आमकां पवित्र पुस्तका विशीं समजूंक ना. आनीक हे नोवेनाच्या दिसांनी ते फकत एक बेस्तो सेरमांव जाल्ल्या भाशेन वो एक फुकट कोर्स जाल्ल्या भाशेन आमकां मेळ्ळो विदावट रेजिस्ट्रेशन फी आनीक एटेंडन्स बीन कांय काडनासतना. पूण जरी तर आमचे फिरगोजेक रेजिस्ट्रेशन करून मातशें रिस्पॉन्सिबिलिटी आनी इल्लीशी सुबेज घेवन ही जरी तर आमकां मेळत जाल्यार बरें जातलें अशें म्हणून मन आमच्या फिरगोज गवळीक सभेन उक्तें जालां. हे बाबतीन आमी फादर मारियाना लागीं आनीक पवित्र पुस्तकाच्या आमचें जें खातें आसा तांचे लागीं उलोवन आमचे फिरगोजेक भोव करून आमी आतां 400 वर्सांची समरमणी करता आमच्या भावार्थाची हाचे विशीं ही मांडावळ घडोवन हाडटल्या. पूण त्याच बरोबर ह्या 9 दिसांनी ज्या कोणें चुकोय नासतना हातूंत भाग घेतला नोवेनांनी भाग घेतला. एक दीस आमकां फादर पिटर ब्रिटो आयिल्लो. फादर मारियान त्या दिसाक मातसो बिजी आसलो देखून ह्या 9 दिसांनी ज्या कोणें भाग घेतला एटेंडन्स घेवंक ना. पूण तुमी जाणा तुमचे मदलीं कोण कोण तुमी चुकोय नासतना भाग घेतला तांकां सर्टिफिकेट मेळटली. 9 दीस ज्या कोणें भाग घेतला तांणी तुमचीं नांवां सिन्सियरली मुखार येवन आमच्या इगर्जेच्या ऑफिसान दिवची आनी ती सर्टिफिकेट की तुमी हो बेजीक कोर्स पवित्र पुस्तकाचो साल्वेशन हिस्ट्रीचेर केला म्हूण तुमकां हेची सर्टिफिकेट उपलब्ध जातली. त्या उपरांत फुडें आमचें जें रेजिस्ट्रेशन करपाक जाय आनी बायबल कोर्स आमी करपाक जाय तें आमी करूंक भार घेतल्या. तुमचें मन उक्तें करचें भोव करून तुमच्या
समुदायाच्या जमातींनी हाचेर भासाभास करची, उलोवचें. आनी ज्या कोणाक फावो जावंक ना कांय कारणाक लागून आमकां लायव्ह स्ट्रीम फॅसिलिटी आमचे लागीं आसा. आनी दर एक दीस हे सगळे 9 दीस जी सेशन्स जाल्यात ते आमच्या SFX चिकाली यूट्यूब चॅनलाचेर आसात. ते म्हाका दिसता आमचो नातानियल आनीक मातशें बरे भाशेन घालून हो आख्खो कोर्स आमकां पळोवपाक मेळटा, समजूंक मेळटा. ते भाशेन आमकां आमच्या ह्या यूट्यूब चॅनलाचेर आसतलो. ज्या कोणाक येवपाक मेळूंक ना तांणी पळोवचें, जाणा जावचें, ही म्हायती घेवची. न्हूच फकत जी कोण बरीं आसात, भोव करून जी कोण बरीं ना, येवपाक मेळना, जावं भलायकेक लागून वो थोडीं जाणां जायतीं जाणां परदेसान आसात आमची भाव भयणां. आनी परदेसान रावन आमचे फिरगोजेन जें कितें घडटा ताका कनेक्टेड आसात. तांचेय पासत हो कोर्स आमच्या ह्या यूट्यूब चॅनलाचेर एवेलेबल आसतलो. ताचो तुमी सगल्यांनी फायदो काडचो म्हूण मागता. आयच्या दिसाक ही परब बरे भाशेन मनोवपाक जायतीं जाणां ब्लेसींग जाल्यात. आमची फिरगोज गवळीक सभा आयची मांडावळ करता जाल्यार नोवेनाच्या दिसाक एक सॅक्टरान आपली जबाबदारी घेतल्या आनी एक दिसाक एक सॅक्टर ब्लेसींग जालो. तुमकां सगल्यांक ज्या कोणी जबाबदारी घेतली, मुखार आयली ही मांडावळ करूंक, तुमकां आमचे दिनवास आनी देवाचो आशिर्वाद तुमचेर पडूंक मागता. आमचो कोयर आमकां आयज ब्लेसींग जालो. चड तयारी करपाक तांकां मेळूंक ना आनी व्हडलीं नवीं गितां घडये तेमी घेवंक ना. पूण आमी सगलीं सदांच म्हणटा तींच गितां बरे भाशेन आमकां गावपाक हे परबेच्या मिसान आमकां ताणें आदार केलो आनी तुमी ब्लेसींग जालीं देखून तुमकांय देव बरें करूं, देव तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आयज आमची कॉन्फ्रारीची भाव भयणां तांबडी तशींच ब्लू कलराची बरीशीं न्हेसोन दिसती पडटा. आयच्या दिसाक परबेच्या दिसाक तुमी आयिल्ल्या पासत आनी जी तयारी करूंक तुमी भार घेतला आनी तुमी ब्लेसींग जाल्यात, तुमकां देव बरें करूं. आमचे ऑल्टर सर्वर्स ह्या दिसांनी ब्लेसींग जाल्ल्यान, आयच्याय दिसाक ब्लेसींग जाल्ल्यान तांकांय आमचे दिनवास आनी देवाचो आशिर्वाद सान फ्रांसीस शावेराचे मजतीन ह्या भुरग्यांचेर आमी मागता. खेरीत भाशेन ते आमकां परगोटणार जावंक आनीक तांची वाड ह्याच भावार्थान जावं. आमचो फ्रांसीस साकिस्तांव आपले टिमी बराबर आमकां ब्लेसींग जाला. ताकाय आमचे दिनवास आनी ताच्याय वावराचेर, ताचे भलायकेचेर आमी आशिर्वाद मागता. आमचे इगोर्जेच्या ऑफीस आमचे नेटी आसा, काम करता, सगल्यो वस्तू मांडावळीन घालपाक, बरोवन दवरपाक, ताकाय आमचे दिनवास. तशेंच जे डेकोरेशन दिसती पडटा, फुलां दिसती पडटात, थोड्योश्यो वस्तू ज्यो बरे भाशेन मांडावळीन घालपाक जाय, ही मांडावळ करूंक पड्ड्या फाटल्यान जायतीं जाणां वावुरल्यात. तांची सगल्यांची नांवां काडना, पूण जे कोणें हो सगलो वावर केला भार घेवन आनीक हो फेस्ताचो एक माहोल आमच्या दोळ्या मुखार दिसती पडूंक, आमकां दिसती पडपाकूय गरजेचें. हो भार घेतलेल्यांक आमचे दिनवास. आमकां ह्या 9 दिसांनी स्क्रीन घालपाक, प्रोजेक्टर घालपाक आनी ताची मांडावळ करपाक जाणी भार घेतला, हे टिमीक आमचे दिनवास. तुमी ब्लेसींग जालीं आमकां ह्या 9 दिसांनी. तुमचे देवाचो आशिर्वाद आमी मागता. आयज आमचें फेस्त, पूण फेस्ताच्या दिसाक आमी आमचे फिरगोजेन चड कार्यावळी करना, कांयच कार्यावळी करना खरेपणी, फकत ही मिसाची भेट. आनी आयज आख्ख्या गोंयकारां बरोबर आमी आदल्या गोंया वचपाकूय आमकां सोयेग आसा. आनी जायतीं जाणां तुमी वेतोलीं, जायतीं जाणां गेल्यात ऑलरेडी आनी आतां आख्खो दिसभर जायतीं जाणां वेतोलीं. मागुया एकामेका पासत आमी बेसांव जावया, जे भाशेन फादरान सांगलां, आमी ब्लेसींग जावया एकामेका पासत. खेरीत भाशेन मागण्यांतल्यान आनी प्राचितांतल्यान हेंच आमकां आनीक बरे भाशेन जावपाक सोयेग मेळूंक आमचे फिरगोजेक हो दीस दिल्लो आसा. तो म्हणल्यार 18 डिसेंबर आमचे फिरगोजेचो सेंट फ्रांसीस झेवियर चर्च चिकाली आमची पॅरीश रोमारी करतली. आनीक मीस जातलें 9:15 वाजता सकाळीं 9:45. जाल्यार जशें फादरान सांगलां, ब्लेसींग जावचे पासत, बी जावचे पासत, 2 पी आहा गरजेच्यो. एक सारकी पी आनी एक पत्ती मारल्यार ती 2 पी आहाय त्यो बी जाता मागीर, जायना? पी आनी पी = बी. जाल्यार पेनन्स आनी प्रेयर करपाक आमी एक फिरगोज कशी 18 जाता तितल्यांनी वेचें ओल्ड गोवा. आनी हें करपाक ही मांडावळ बरे भाशेन जावपाक
ट्रान्सपोर्टाचो अरेंज करचे पासत तुमी कितलीं जाणां येतलीं ह्या ट्रान्सपोर्टाचेर तुमची नांवां दिवपाक भोव गरजेचें. वो तुमी जरी तर तुमचे प्रायवेट कार घेवन वेतल्यात वो तुमचे समुदाय कशे तुमी बाराबर वेतल्यात जाल्यार मातशें आमच्या इगर्जेच्या ऑफिसान वो तुमचे PPCचे वांगडी आसात तांकां तुमी कळोवचें आनीक आमच्या ऑफिसाक हें कळोवन दिवचें म्हूण मागता. हाची फुडली मांडावळ आमी मागीर कळयतले. ही परब जाल्या उपरांत सान फ्रांसीस शावेराची आमची परब कंटिन्यू जाता. इमाकुलाद कॉसेसांव सायबिणीची परब आनीक ही परब खेरीत भाशेन आमची कॉफ्रारीची भाव भयणां करतात. ही सगळी आख्खी मांडावळ जाल्यार आतां 3 तारीख आयज, 4 तारीख आनी 5 तारीख असो रेस्ट सदांचे भाशेन मिसान जातली. आनी 5 तारखेर सकाळच्या मिसाचेर 7 वाजता माडयेचेर आशिर्वाद जातलो आनी आमची तयारी इमाकुलाद कॉसेसांव सायबिणीचे परबेक सुरू जातली. आनी त्या उपरांत परबेची तयारी कशी आमी 3 दीस त्रिदूम करतले. 6 तारखेर, 7 तारखेर आनी 8 तारखेर चतुरायदोरची त्या दिसाक ह्या 3 दिसांनी सकाळी 7 वाजता मीस जातले आनीक नोवेनाचे मीस तेर्स आनी मीस सांजेर 5:30 वाजता. आयतारा दिसाक 8 तारखेर अशें चतुरायदोरची 8 तारखेर वास्को स्पोर्ट्स क्लब रिव मॅरेथॉन घडोवन हाडटात आनी ह्या पासत रस्ते कुट्टाळे टावन आमचे चिकाली सर्कल आसा थंयसर पासून सकाळी 4 वाजता ते 12 वाजता दनपारचे रस्ते बंद आसतले. सकाळी फकत एक मीस जातले मातशें चतुरायदोरची सकाळी आयतारा दीस 6:45 वाजता 6:45 फकत एक मीस जातले आनीक वेस्पराचे मीस सांजेर 5:15 वाजता तेर्स आनी त्या उपरांत वेस्पराचे मीस जातले. मातशें हाचे विशीं चतुरायदोरची. आनी त्या दिसाक आमकां आनीक एक खुशालकायेचो दीस आमचो पातकूर फादर पिटर आपलो ऑर्डिनेशन डे त्या दिसाक मनयता. सकाळचे मीस 6:45 वाजताचे मीस आसा ते आमी ताच्या ऑर्डिनेशनाच्या दिसाक देवाक दिनवासून मीस भेटयतले. म्हणटच सगल्यांनी आमी ह्या भावार्थाच्या समरमणीन वांटो घेवचो. आतां परबेचे मीस जाल्या उपरांत सगळ्या कॉन्फ्रारीच्या वांगड्यांक इमॅक्युलेट कन्सेप्शन फेस्ताची माडी नोवेन आनी फेस्ताची तयारी करूंक जमात जातली. सगळ्या कॉन्फ्रारीच्या वांगड्यांनी रावचें म्हूण मागलां. आमच्या गोंयांत जेन्ना आतां एक्सपोजिशन जाता रेलिकेची दाखोवण आनीक तशेंच वेगवेगळ्यो समरमण्यो जायत आसात, वेगवेगळे कार्यक्रम जायत आसात. हे बाबतींत फादर रॉब गालिया हाचो कॉन्सर्ट गॉस्पल म्युझीक कॉन्सर्ट 7 तारखेर आनी 8 तारखेर जातलो डॉक्टर श्याम प्रसाद मुखर्जी स्टेडियम बांबोली. हाच्यो टिकेटी ज्यो आसात त्यो आमच्या इगर्जेच्या ऑफिसानूय विक्रेक मेळटल्यो. दोनूय दिसांच्यो 7 तारखेर तशेंच 8 तारखेच्यो. 7 तारखेर फादर रॉब गालिया बरोबर बँड ऑफ प्रिस्ट आसतले. बँड ऑफ प्रिस्ट म्हणल्यार आमी तुमचो पाद विगारूय तितून आसा जाल्यार 7 तारखेर ताचे बरोबर आमी आसतले. 8 तारखेर फादर रॉब गालिया आपलो म्युजिकल कॉन्सर्ट आमचे पासत आसतलो. हाच्यो टिकेटी एवेलेबल आसात, तुमी त्यो घेवच्यो. तशेंच 7 तारखेर जरी तर कोणाकूय येवपाक जायना डॉक्टर श्याम प्रसाद मुखर्जी पयस पडटा हांगा वास्को JCI वास्को ही आमची तरणाटीं जीं आसात तांणी एक तियात्र घडोवन हाडलेलो आसा आनी आतां मीस जाल्या उपरांत ह्या तियात्राच्यो टिकेटी घेवन आयज तीं हांगासर विक्रेक आसात. तुमी तांच्यो टिकेटी घेवच्यो आनीक जाता ते भाशेन तुमी ह्याय तियात्रांत वांटो घेवपाक प्रयत्न करचो. सुरवातेक जशें सांगलां फादर लुईस गोम्स तो कोंकणी बरोवपी आनी भोव करून आमची रोमी कोंकणी आसा. रोमी कोंकणीक एक बरोसो तेंको जाय. बरोवपी उणे आसा आनी तातूंतलो एक बरोवपी जे रेगुलर बरयतात पुस्तकां छापतात रोमी कोंकणीन तो म्हणल्यार फादर लुईस. प्रोफेसर तो कोंकणीचो सेंट झेवियर्स कॉलेजीन आनीक आयज आमचे पासो तो बूक ताणें आपलो हाडला कापिणकार. हो कापिणकार म्हणटा तो सान फ्रांसीस शावेर
कापीण घेवन आमच्या गोंयांत भुरग्यांक दोतोन शिकोवपाक भोंवतालो ताचे विशीं ताच्या जिविता विशीं कांय घडण्यो ह्या पुस्तकांत ताणें बरे भाशेन बरोवन हाडलेल्यो आसा. आमचे सिमनारिस्ट आयिल्ले आसात आयज हो फादराचो बूक आमचे पासत घेवन तेय बीन हो बूक घेवन विक्रेक आसतले, तोय तुमी घेवचो. आनी आनीक एक पावटी भाव भयणीनो, आमची समरमणी जी चालू आसा 400 वर्सांची, कोणें एकल्यान विचारलें फादर हो जो लोगो आसा, आमकां सगल्याक लोगो जो दिश्टी पडटा, आमची काजार आहा तेन्ना त्या काजराच्या कार्डाचेर घालपाक जाता? काजाराचें कार्ड आहा आतीश, तुज्या काजाराचेर घायला जाल्यार हांव नको, पूण काजाराच्या कार्डाचेर हो लोगो घालपाक जाता? वय, हो लोगो तुमचो, तुमचे फिरगोजेचो. हें आख्खें वर्सभर आमी 400 वर्सांची समरमणी करता म्हूण आमी अभिमानान सगल्यांक दाखोवपाक जाय, पूण फोर्स ना कोणाकूय. पूण तुमच्या मदल्या कोणाकूय जरी तर दिसता तुमच्या जावं काजाराच्या कार्डाचेर वो बावतिजमाच्या कार्डाचेर वो कुमन्यावांची कार्डां तुमी करतात, वो क्रिजमाची कार्डां, वो आनी कसलीय इन्विटेशन कार्ड करतात जाल्यार हें आख्खें वर्सभर हो आमचो लोगो तुमी तुमच्या कार्डाचेर छापपाक जाता. आनी ज्या कोणाक खुशी आसा तुमच्या कार्डाचेर ते छापूंक चार्ज ना ताका, पूण तुमी आमच्या इगर्जेच्या ऑफिसांत रावन आमची फायल ऑफिसांत रावन व्हरची आनी ती तुमी तुमच्या कार्डांचेर फ्री छापपाक जाता. आनी हातूंतल्यान तुमच्यान सादेपणी परगटणार जावपाक जाता की 400 वर्सांची आमची समरमणी बागेवन बार्तोलोमेवाची सोरी सुरू जाल्ली आनी सान फ्रांसीस शावेर आमच्या फिरगोजेचो आतां पात्रोण, तांकां बाराबर घेवन आमी आमची भावार्थाची ही समरमणी करता. तर आतां सद्याक आमचे 2 म्हयने जावपाक येयले, 1 म्हयनो काबार जालो, दुसऱ्या म्हयन्यान आमी आसा, आनीक 8 म्हयने उरलेले आसात. 9, 10, 11, 12, 10 मॅथ्साक फेल जाल्लो 10, आनीक 10 म्हयने उरलेले आसा. ही आमची भावार्थाची परगटणी, 400 वर्सांची परगटणी आमी आनीक बरे भाशेन समरंभूंक जाल्यार सगल्यो एक्टिविटीज ज्यो घडोवन हाडलेल्यो आसात, सगळी मांडावळ ह्या आख्ख्या वर्साक केल्ल्यो आसात. आनी तशेंच आनिकूय जे आजून पासून घडये आमी मांडावळीन घालूंक ना त्योय वस्तू जातल्यो, त्या सगल्यांत आमी भाग घेवया आनीक आमची समरमणी बरे भाशेन करुया. तातूंतल्यान आमचो भावार्थ वाडून आमी एकामेकाक ब्लेसींग जावया. तर 9 तारखेर आमची परब इमाकुलाद कोसेसांव सायबिणीची, त्या दिसाक हेंच मुखार व्हरून आमची सेंट झेवियर्स कॉलेज हातूंत क्रेसेंडो म्युजीक स्कूल आसा. फादर रामिरो लुईस ताचो डायरेक्टर, तशेंच आमचो फादर लुईस तातूंत बरोवपूय करता, लिरिक्स जे बरोवपाचे आसात ते बरयता. जाल्यार यात्रेकार सान फ्रांसीस शावेराच्या जिविताचेर मांडून हाडलेलो हो म्युजिकल आमचे मुखार ते घेवन येतले 9 तारखेर. हाचे बाबतीन टिकेटी आमकां घालपाक नाका, फेस्ताक सगल्यांनी येवपाक जाय देखून आमी तो फ्री दवरपाक सोदता. पूण हो शो हिंगासर हाडटा तेन्ना ताका खर्च आसा. तुमच्या मदल्या कोणाक खुशी आसा येवन हो कार्यक्रम यात्रेकार सान फ्रांसीस शावेराच्या जिविताचेर क्रेसेंडो म्युजीक स्कूल सेंट झेवियर्स कॉलेज हेजे आमचे मुखार दवरतले, ताचो खर्च करपाक तुमकां कोणाकूय स्पॉन्सर करपाची खुशी आसा जाल्यार येवन आमकां मेळचें आनी आमकां कळोवचें. सगळीं आमी उबी रावया. आतां निमणें गीत जाल्या उपरांत ल्हानशें पुरसांव आमच्या सान फ्रांसीस शावेराची इमाज घेवन आमी काडटल्या, वयर थावन सकयल देंवतल्या आनी बॅनर घातलेले आसात वो बोनेरां लायिल्लीं आसात, त्या प्रमाणे आमकां कॉफ्रारीची भाव भयणां दाखयतात ते भाशेन आमी ह्या पुरसांवान वांटो घेवया. भाव भयणीनो, हांव आनीक निमाणो कांयच उलोवंक असो ना, फकत देव बरें करूं म्हणटा पादविकाराक आनी पातकुराक. ही संदी म्हाका दिली 9 दीस आनी हो 10वो दीस तुमचे फिरगोचें दिवंक. जें देवान आमचें सगळें बरें काम सुरू केलां, देवाचें उतराचें काम, ताच्या उतराचें काम, तेंच तो आमचें सगळें सगळें शेवटाक पावो म्हूण आमी मागता. शेवटाचो आशिर्वाद घेवंक आमी सगळीं हात जोडुया.
आनी एका एका मागण्या फाटल्यान आमेन म्हणून आमी जबाब दितले. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. बायोन फ्रांसीस शावेर हाची परब आयज आमी समोरमताव. ताची मोहिमा आनी संतोश देवातानूच येता. तोच देव तुमकां सद्दां आपलो आशिर्वाद दिवं. आमेन. बागेवन फ्रांसीस शावेराच्या मागण्यान सोर वायटांतली तुमी सुटो. ताची देख घेवन आनी खरेपणी जेजूचो पाटलाव करून देवाचे आनी पेल्याचे चाकरेक तुमचें काळीज आनी मोन लावंक तुमकां गोठाय मेळूं. आमेन. बागेवन फ्रांसीस शावेर देवाचे मोहिमेक पावलो म्हूण देवाची पवित्र सभा आनंद भरीत जाता. तुमी सगळीं आमच्या बापाच्या घरांत सासणीक संतोष भोगूंक पावूं. आमेन. आनी सोर पदवीदार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर पडूं आनी सदांकाळ तुमचे सोवे आसूं. आमेन. वचून यात. क्रिस्ताचे शांतीन ताचे परगोटणार जावंक तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. गायन घेवया U19 पेज नंबर 240. U19. पुरसांक लोकांक मातशें भायर सरचें. कॉन्फ्रार दाखयतली. San Francisco